बेतोडकरांक आदी बांदकामाचो कोळसो पिट्टालो. आता बेतोड्याच्या बायपास रस्त्या कुशीक सुमार 15 मेल्ले घरगुती दुकर उडयल्यात. वाठारांत घाण पातळिल्ल्यान बेतोडकरांनी तिडक उक्तायल्या. भलायकेचो धोको तयार जाल्ल्यान बेतोडकरांनी बेगोबेग उपाय काडपाचो उलो मारला. काही महिने आधी आयुर्वेदिक महाविद्यालयीन विद्यार्थ्यांचो ज्या जाग्यार ॲक्सिडेंटात जीव गेलो त्याच जाग्यार डंपिंग यार्ड जावपाक लागला. राष्ट्रीय महामार्ग अधिकाऱ्यांनी बायपासाचेर बॅरियर्स घालपाचें काम अर्दकोटे सोडलां. देखून ही सुवात आता डंपिंग यार्ड जावपाक लागल्या. थंयची शेतांय धोक्यात येयल्यात. पंचायतीन लक्ष घालपाचो उलो थळाव्यांनी मारला. सर हद्दीत आसा आनी हांगासर हे तो जागो आसा स्पॉट आसा ज्या जाग्याचेर हांगा काही म्हयने पयलीं हांगासर एक एक्सिडंट जाल्लो आनी आयुर्वेदीक कॉलेजींत 2 ज्यो चलयो आसा त्यो हांगासर एक्सिडंट जावन तेंचो हांगा बळी गेल्लो. आनी तेच्या उपरांत एक 2 दीस म्हणजे आमचे जे रिपोर्टर आसा रिपोर्टरांनी आवाज केले नंतर 2 दिसां भितर आमचे सिग्नल बसयल्ले गेले. म्हणजे एकंदरीत जर हांगा पळयत जाल्यार अशें दिसता की खंय ना खंय तरी प्रशासन जें आसा हें कोणाचो बळी वचपाचो वाट पळयता काय अशें एकंदरीत हांगा दिसता. तेच्या नंतर हांगासर जे बॅरिकेड जे आसा हे आमचे क्रॅश सपोर्ट जे आसा ते घालपाचो हांगासर कण्णेवा जंक्शन टू हांगासर फुडें कंटिन्यू आशिल्ले आनी ते हांगासर मदीं हांगासर स्टॉप केल्लें आसा. ते कित्याक स्टॉप केल्लें आसा आमकां कळना. कारण जेई जो आसा NH नॅशनल हायवेचो ताकाय आमी कॉन्टॅक्ट केल्लो. त्याच प्रमाणे जो आसा आमचो आनंद वाघुर्मेकर सर हाकाय आमी कॉन्टॅक्ट केलो. तेंच्यांनी सांगलेलें की 8 दिसां भितर हें काम करतले म्हणून. पूण हांगा जर पळयत जाल्यार हांगा 15-20 दीस जाल्ले आसा हांगासर तें काम हांगा खंयच आमकां दिश्टी पडना चालू आसा तें. आनी हांगा जर तुमी पळयत जाल्यार हांगा तुमकां हांगा शेत दिसतलें हांगासर सकयल हांगा शेतांत कण्णेवा जंक्शन टू हांगासर जे लोकांनी हांगा कितें केलां माती फील करून हांगासर थंय स्ट्रक्चर उबी केल्लें आसा. आनी हांगासर माती घालून हांगासर स्ट्रक्चर हांगा लेवल केल्लें आसा हांगासर. आनी तुमकां हांगा काही दिसां भितर हांगा स्ट्रक्चर तुमकां उबें दिसतलें. आनी हो जागो जो आसा हांगासर तुमकां दिसता हांगा जनावरां कुसलेली हाडून हांगासर उडयल्लीं आसा. हांगासर एक कमीत कमी एक 10 ते 15 दुकर जे आसा घर दुकर ते हांगासर उडयल्ले आसा. हांगा म्हाका दिसता जो लोकल पंच आसा हांगा ह्या पंचान हांगासर हेची दखल घेवपाची गरज आसा. सरपंच आसा सरपंचान हेची दखल घेवपाची गरज आसा. एकंदरीत जर आमी पळयत जाल्यार पंचायत मंडळ जे आसा हे हांगा पूर्णपणे जबाबदार आसा अशें आमकां दिसता. सरकारा कडेन आमची मागणी आसा की हे क्रॅश सपोर्टर जे आसा हे काम जाता तितले बेगीन तुमी हांगासर करचें. नॅशनल हायवेच्या डिपार्टमेंटाचे जे मनीस आसात जेई तेंचे कडेन आमची रिक्वेस्ट आसा की तुमी जाता तितले बेगीन हे काम हांगा पूर्ण करचें जेणे करून हांगाचे लोकांक जे आसा हे लोकांक हांगा त्रास जे आसा ते हांगाचे कमी जातले. त्याच प्रमाणे PWD मिनिस्टर जे आमचे दिगंबर कामत सर आसा तुमचे कडेन आमी मागतात की तुमी हांगासर लक्ष घालचें. कारण तुमी हांगा डायरेक्शन दिवपाची आयज गरज आसा. हांगा कन्सर्न डिपार्टमेंट आनी एकंदरीत जे कॉन्ट्रॅक्टर आसा ताकाय बीन हांगासर डायरेक्शन दिवपाची गरज आसा अशें एक स्थानीक बेतोडीचो ह्या नात्यान आमकां हांगासर दिसता.